हांव माया अनिल खरंगटे. आज हांव कथा घेवन आयलां. म्हज्या कथेचें नांव मुळां नाशिल्लें झाड. मुळां नाशिल्लें झाड. व्हडले आईक आपय. व्हडले आईक विचार गो. चल चल व्हडले आई म्हऱ्यांत वच. ती सांगतली तुका. व्हडली आई, व्हडली आई, व्हडली आई. एक सारको ओदोळच्यान हो आवाज. केदो मान म्हाका ह्या हॉलांत. सगळे लोक आयकतात. तांकां घडये दिसूं येता ह्या लग्न सुवाळ्यांतली करती सवरती सगळी हांवूच म्हणून. आज सिद्धूच्या चल्याचें लग्न, म्हळ्यार म्हज्या नातवाचें लग्न. पूण कसो म्हणूं ताका हांव म्हजो नातू. हांवें खंयचीच नातीं केन्नाच मानलीं ना. पूण दिपक आनी नितान म्हाका कितेंच चुकयलें ना. सिद्धूच्या लग्नाक, तागेर पूत जातकीर ताच्या बारशाक, नवो बंगलो बांदतकर घर प्रवेशाक, तांच्या घरांतल्या प्रत्येक कार्याक ती म्हाका आपयताली. हांव आयलें जाल्यार म्हाका खोशयेन येवकारताली. हांव समजा आयलें ना जाल्यार राग धरनासली. दिपक एका काळावेलो म्हजो जिवलग प्रिय प्रिय असो इश्ट. आपली मुळां मातयेंत खोल खोल रिगोवन ताणें केदी झेप घेतली ही. वटवृक्षावरी सगळ्याक पातळत गेला, तरी जमनीकडचें नातें ताणें सोडलें ना. म्हजोय रूख आखांत वाडला, पूण हय, हाका पूण आसा. म्हज्या रुखाची मुळां मातयेंत रिगलीं नात. मुळो नाशिल्लो म्हजो रूख, तो असो तांणीच घडयलो, म्हज्या मॉम डॅडान. बियेंतल्यान भायर सरतनाच म्हाका सांगिल्लें, तुवें मगो मळब झेप घेवूं जाय. न्हय न्हय, तुवें मळबां पेल्यान उडूं जाय. तूं अस्तुरी हें विसर, विसर तूं तें. तूं एक असामान्य अशें मनीस. हेंच सत्य कशें म्हाकाय दिशिल्लें तेन्ना. मळबांतल्या काळ्या कुपांक रुपेरी देग आसता. ती रुपेरी देग हेंच तुजें खरें जिवीत आं. ती रुपेरी देगूच तुवें चकचकावन सोडूं जाय. ती काळी कुपां विसर, विसर ती काळी कुपां. तुज्या भोंवतणी सदांच यशस्विनीचो चकचकाट झगझगाट आसूं जाय. तूं यशस्विनी, तूं तेजस्विनी अशें म्हाका ती सांगत रावली. पूण पूण त्या काळ्या कुपांत पावस आसता, मायेची वोलसाण आसता, सृजनतायेची खराय आसता, दिव्य अशी शक्त आसता, जी समर्थपणान धर्तरी मळब सगळें विश्व पेलूंक शकता. हें म्हाका केन्नाच कोणेंच सांगलें ना. मॉम आनी डॅडाच्या म्हत्वकांक्षेचें हांव बावलें आसलें. तांचे मायेची 2 उतरां मेळोवपाक ती सांगतात तशें वागत गेलें. जसो जसो ती म्हाका आकार दितात तशें तशें घडत गेलें. मॉम डॅडाक जैत मेळ्ळें. तांची म्हत्वकांक्षा फळाक आयली. तांकां जाय जाय तशें हांव एक असामान्य चली जालें. तांचे जैतान हांवूय फुल्लें. धुंद जायत चलपाक लागलें. हेच धुंदेत चलतना वाटेर म्हाका तो मेळ्ळो. तोय असोच म्हजे भशेन धेय पिसो दिपक. ताज्या आई बापाचो कुलदिपक. ताच्या आई बाबाचें सपन पुराय करपी असामान्य मनीस. म्हाका दिशिल्लें तोय म्हजे भशेनच. पूण पूण तो खंय आशिल्लो म्हजे भशेन फक्त धेय पिसो. ताच्या आई बाबान ताची मुळां जमनीक रुजूंक दिल्लीं. तांकां पयस पयस पातळूंक दिल्लीं. ताचो वटवृक्ष जालो. पयस पयस पातळ्ळो, फुल्लो, फळ्ळो. हांगाच आमच्यो वाटो वेगळ्यो जाल्यो. पूण म्हाका तें तेन्ना कळ्ळेंच ना. कशें कळटलें? हांव फकत वयर वयर उडप इतलेंच जाणा आशिल्लें. एके नशेंत कशें चलतालें. म्हज्या मॉम डॅडान कितें केलें? म्हज्या मुळांक वाडूंकूच दिलें ना. वयर वयर हांव पातळत गेलें, म्हारूक जालें, पूण मुळां नाशिल्लो म्हारूक. हें म्हाका आज कळटा. ह्या लग्न हॉलांत बसून भोंवतणी पळयता पळय तेन्ना. आज दिपकाच्या नातवाचें म्हळ्यार म्हज्याय नातवाचें लग्न. हांव ताका म्हजो नातू तरी कसो म्हणूं. सिद्धूक हांवें जल्म दिला तितलोच, तोय दिपकाच्या हट्टाक लागून. म्हज्या जिणेची चौकट म्हज्या मॉम डॅडान थारायल्ली. तातूंत घर, संवसार, पारंपारीक रिती भाती कांयच येनासलें. म्हाकाय तेंच खरें दिशिल्लें. म्हजे नदरेन भुरगें म्हळ्यार पांयांतली बेडी, म्हज्या प्रगतीच्या वाटेवेली आडखळ. म्हाका गुरवारपणाची सुलूस लागिल्ली तेन्नाच हांवें दिपकाक म्हणिल्लें, आमकां मरे भुरगें नाका, आमी एबॉर्शन करून घेवया. पूण दिपकाक मळब झेप घेतनाच भुरग्यां मदीं संवसारांत रमूं जाय आसलें. ताणें म्हज्या भावनाहीन मनाक पाजर फोडलो
आनी सिद्धूक हांवें जल्म दिलो. त्या वेळार म्हज्या आदाराक दिपकान आमची इश्टीण निताक हाडलें. ताकाय नोकरेची सामकी गरज आशिल्ली. ताणें सगळ्या अर्थान म्हजो संवसार सांबाळ्ळो. म्हज्या पुताकूच न्हय, म्हज्या घरकाराकय सांबाळ्ळो. दिपकाक मळब झेप घेतनाच विसव घेवंक दवरणें जाय आसलें. सुरक्षीत घराची ऊब जाय आसली. तो जाय जाय तेन्ना घोटेरांत परततालो तेन्ना हांव मात जैता फाटल्यान जैता जोडत आसलें. दिपकान म्हाका परीपरीन समजावपाचो यत्न केलो. म्हाका भुरगो आसा, संवसार आसा हें तो सांगत रावलो. पूण ध्येय पिश्या म्हज्या मनाक म्हाका ताचें उलोवपाचोच राग येतालो. निमणें हांवेंच ताका म्हळें, आरे म्हज्यान संवसार भुरगें सांबाळूंक जमचें ना. हांव म्हज्या आवडीचे वाटेन वतां, तूं तुज्या आवडटे वाटेन चल. घटस्फोट घेवया आमी. कितले सहजपणान सांगिल्लें हांवें तेन्ना ताका. नितान वेळा वेळार म्हाका सगळें कळयल्लें. म्हजी जाप आयकून जाल्ली दिपकाची अवस्थाय म्हाका सांगिल्ली. पूण आसूं, हांव तेन्ना खरेंच भेड्डें जाल्लें काय कुड्डें जाल्लें? निमणें हांवें निताक सांगलें, तुवें म्हज्या सिद्धूक आपलो केला. आतां दिपकाकय सांबाळ, ताची बायल जावन. खऱ्यांनीच तांणी लग्न केलें. प्रत्येक वेळार दिपक म्हाका सगळें सांगतालो, निताय सांगतालें. हांवें घटस्फोट घेतलो तरी लेगीत ती म्हाका आपल्या घरांतलेंच एक सदस्य कशें समजताली. आज हांव व्हडली आई म्हणून ह्या लग्न हॉलांत बसलां. सगळीं व्हडली आई म्हणून मानान म्हजे कडेन उलयतात, म्हजो सल्लो घेतात. दिपक आनी निताय म्हज्या म्हऱ्यांत बसल्यात. पूण जेन्ना जेन्ना म्हजी आनी दिपकाची नदर मेळटा तेन्ना ताच्या नदरेंतले प्रस्न म्हज्या काळजांत खवदळ घालतात. इतले तेंपान हे खवदळ घालतात. आतांय दिपकाचें पयलींचें कांयच विसरुना काय? आनी हांवूय विसरुना काय कांयच? हांव समजल्लें म्हजे असले ध्येय पिशे बायलेन काळजान फातर जावूं जाय. ते बगर ती आपलें ध्येय साध्य करूंक शकना. पूण पूण हें कितें? आज दिपकाची नदर म्हाका कितें सांगता? म्हजें मन अशें अस्वस्थ कित्याक जालां? हांव तर मुळां नाशिल्लें झाड हें म्हाका आजूच कित्याक इतलें खरायेन जाणवता? कित्याक काय? कित्याक?